Congress has made sensational allegations against BJP. It said that the BJP has three packages to lure opposition legislators either to defect or retire from politics. For category A, the offer is 40 crore rupees plus 5 crore rupees to pacify workers, election expenses and a chairmanship. For category B, the offer is 20 crore rupees plus 5 crore rupees to pacify workers, election expenses and ministry. And for the category C, the offer is 60 crore rupees and retirement from politics. Girish had recently stated that he could not guarantee that Congress MLAs will remain with the party in view of the fact that BJP President Vinay Tendulkar has been repeatedly saying that more Congress MLAs are set to cross over. तशी बीजेपीन सध्या गोयांत पॅकेज केल्ली आसा आनी ते खुबशा आमदारांक अप्रोच जाता इन्क्लुडींग आमच्या आमदारांक आनी ती पॅकेजी ब्रीफ पॅकेज हें केल्ली आसता पॅकेज ए अशी केल्यार जो आमदार फुटपाक सोदता ताका डायरेक्ट 40 crores आनीक प्लस 5 कोटी आपल्या वर्करांक थंड करपाक त्या भायर इलेक्शनाक ताजो खर्च आनी इलेक्ट जालें जाल्यार चॅरमॅनशीप ताका मंत्रीपद ना हो पॅकेज ए मागीर तेगेली दुसरी पॅकेज आसा पॅकेज टू जाका पॅकेज बी म्हणटा आमी ती पॅकेज 20 crores प्लस 5 crores वर्करांक थंड करपाक आनीक इलेक्ट जाता इलेक्शनाक खर्च आनी इलेक्ट जातकर मिनिस्ट्री आनीक तिसरी पॅकेज केल्या ही पॅकेज तेणी जी पयली गोवर्मेंट एम्प्लॉईजांक केल्ली VRS ती पॅकेज तेणी परत आमदारांक केल्ली आसा की ती पॅकेजीक अमाउंट 60 crores 60 crore दिवपाचे ताका आनी वर्करांक बी थंड करपाक आनी कांय पयशे ना आनी तेणें राजकारणांतल्यान कुशी सरपाचें ते परत तिकेट बी मागप ना कॉर्पोरेशन ना कांय ना ही डायरेक्ट 60 crores व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमर छावरिया इन पणजी.